पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ले पत्र अवस्वर 4:16 ओळ आमकां सांगता, गरजे आखाताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. हर एका दिसा सकाळींच्या ह्या वेळार बोप सक्रामेंताच्या आराधनाक मेळटा आसतना देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरचे एक वर्तें भाग देव आमकां फोव करता. ते भाग वळखून घेवन बोप सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी मोगान स्वागत करया. गावन हें गीत तुजे लागीं आयल्या ये सोम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C3 5 84 पेज नंबर 86, हिम नंबर C3. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. सोम्या आमी तुजे लागीं आयल्या, तूं कृपेचो सागोर जावन आसाय. आमी हर एकल्याक तुजे सरशी तूं आपयताय. म्हजे सरशी येतल्या कोणाकच हांव पयस करीसो ना म्हूण सोम्या तूं आमकां सांगताय. आज ह्या सकाळच्या वेळार तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या. आमकां तूं केदेंच पयस करिनाय. आमी हर एकल्यांक तूं वळखताय. आमचे तुजे खाको तुजे नदर घालून आसाय. तुज्या पवित्र सन्निधानांत रावून तुका अर्घ होगलाप दिवन तुजी स्तुती गावन तुका वाखाणचे भाग तूं आमकां फोव करताय. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आयल्या
सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या सोम्या जिसू तू आमकां सांगताय म्हजे ते तुमकां शांती समाधान आसतलें कष्ट तेलनो वजन वो वैथेलनो म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशेव दिता वय सोम्या तुझे सरशी आमी येता आसतना खरो विशेव तूं आमकां दिताय आमच्या काळजांत एक नवो भरवोसो उदेसो करताय आमच्या कश्टांत दुखांत पिडेशिरेंत आमच्या जिविताच्या हर एका संदर्भात तू आमचे सांगात आसाय आनी तुजो आमचो हात धरून आमकां सोलोन व्हरताय म्हणून तू आमकां उगडापे करताय मात्र न्ही त्या तुज्या संगतपणांत हजरपणांत आमी रावून तुका महिमा दिवन जिवनचे भाग तू आमकां दिता हे भाग आयच्या दिसा सोम्या आमी वळखून घेता आनी तुजे ते बरवशान जिवनशाक तुजी कृपा आमी मागता हे शांतीच्या सागोरा तुझे दर्शन आमकां दी तुझे दर्शन आमकां दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता शांति सागोरा दर्शन दे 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 तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या महिमानी स्तुती तुका जावं सदा महिमानी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागी आया ये सोम्या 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 सोम्या लागीं आमी येता आसतना सोम्या आमकां जिविताचो संदेश दिता तो आमचे लागीं उलयता दैवीक सतां तो आमकां उगडापे करता आज सोम्यान आमकां दिवचें तें उतर जावन आसा हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतावन अवस्वर 18व्या आनी 19व्या वळींत बुक ऑफ हिब्रूज चॅप्टर 6 वर्स 18 and 19 देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरिल्लो भरवोसो थीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा हो भरवोसो आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नांगर सोम्या सरशी आमी येता आसतना देवाचे उतर आमकां सांगता की आमी दवरिल्लो भरवोसो ताचे तें थीर सांबाळूंक आमकां उत्तेजन मेळटा आनी हो भरवोसो जावन आसा आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नांगर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बंदराक गेल्या जाल्यार थंयसर सबार दोन या लॉन्च कितें आसात बोटी आसात येवन रावतात पूण ते रावल्या वेळार तशेंच तांकां दवरिनात त्या तरवाक या ल्हान बोटींक थंयसर बांदलेले आसता ताका अँकर म्हणटात इंग्लिशान ते कोंकणींत हांगासर नांगर म्हणून
नाव दिलेलें आसा. ते बांदुल्ले आशिल्ल्या वरवीं थंयसर ते उरता, नाजाल्यार ते ल्हान बोटी थंयसर अशें दवरले जाल्यार दर्याच्या त्या लारांत ते आनीकय वचून पावतात. आमच्या जिवितांत सोम्या जेजू थंय आमी दवरलो तो भरवोसो जावन आसा एक सुरक्षीत नांगर आमकां म्हणटा देवाचें उतर. आमी थीर घट उरास जाय तर मोगाच्या भावा भयणीनो हो भरवोसो आमचे थंय सदांच जीव उरचो गरजेचो. आनी ह्याच दशेंत हे जुबलेवाचें वर्स पापा फ्रांसिसान आमकां उलो दिल्लो आसा, आमी भरवोशाची यात्रिका जावन आसा म्हणून. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी विशेश जावन आमचो भरवोसो आमच्या सोम्या जेजू थंय घट करूंक थीर करूंक आमकां मेळ्ळेलें एक वर्ते आपोवणें जावन आसा. तर आज आमी समजून घेजय हो भरवोसो कसलो जावन आसा. मोगाच्यान आमकां संवसारांत आमी जियेत आसतना विविध संगतीचेर भरवोसो आसा. आमकां आमच्या शातेचेर भरवोसो आसा. हांव हें करूंक शकता, म्हाका असलें देणें आसा, म्हाका असलें टॅलंट आसा, ह्या वरवीं हांव अशें अशें करूंक शकता म्हणून आमकां एका तराचो भरवोसो या सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी तें आमकां हर एकल्याक आसा आनी तें आसा जायच. जर तें आमकां ना जाल्यार आमी कितेंच करूंक शकना, कितेंच आमच्या जिवितांत आमी मुखार वचूंक खंयच्याय रितीन आमकां जायना. आमकां थोडे फावटी भरवोसो आसा ह्या संवसाराच्या शक्तीचेर जावंक पुरो आमी कितें केलेलें आसा आमच्या जिवितांत, कितें बरें केल्लें आसा ताचेर आमचो भरवोसो आसा जावंक पुरो, या कितें वायट आमी करूंक ना ताचेर भरवोसो आसा जावंक पुरो. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तो भरवोसो ह्या संवसाराक समज जाल्लो भरवोसो तो न्ही, तो आसा हर एकल्यांक, आसा जैस. पूण आमकां क्रिस्तांवांक एक विशेश भरवोसो आसा, तो भरवोसो सोम्या जेजू थंय. पापा फ्रांसीस ह्या विशयान आमकां अशें म्हणटा, इवांजेली गौदियम जॉय ऑफ द गॉस्पल सुवार्थेचो संतोसू ह्या ताच्या परिपत्रांत 270 आनी 5 ह्या आर्टिकलांत तो सांगता, होप इज बोल्ड म्हणटा तो. होप इज बोल्ड, इट लिजन्स टू द वॉयस ऑफ द स्पिरीट. हो भरवोसो एक धैर्यादीक भरवोसो जावन आसा आनी हो भरवोसो पवित्र आत्म्यान आमचे थंय आमकां जागयतना, आमचे थंय उलयतना, आमकां तो संदेश दिता आसतना त्या पवित्र आत्म्याक आयकता and breaks through the darkness of the world's hopelessness. जे कितें पवित्र आत्मो आमकां सुजयता ताच्या उतरा मुखांतर समजणे आमकां दिता, त्या समजणे मुखांतर ह्या संवसारांत आसलो तो काळोख कितें आसा, भरवोसो नातलो तसलो तो काळोख ह्या संवसाराचो ताचे वयर जैत व्हरूंक आमकां तो आदार जावन आसा. The hope which has been given to us doesn't disappoint us म्हणटा तो. जो भरवोसो सोम्यान आमकां दिल्लो आसा सुवार्ते मुखांतर तो आमकां केदेंच निराश करिना. तसलो तो भरवोसो जावन आसा म्हणून पापा फ्रांसीस सांगता, हो भरवोसो सुवार्थेंतावन येवचो म्हणून आमी समजून घेवचे मोगाच्या भावा भयणीनो. संवसारांत थावन येवचो तो भरवोसो न्ही, पगार सुवार्थेंतावन. आनी ती सुवार्थ कितें जावन आसा, ती सुवार्थ जावन आसा की सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आम्हा हर एकल्यांक ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा मुखांतर देवान बसयल्ल्या प्रमाणे आदी मागातावन आमकां सोडवून लाभल्या. ससनाचें जिवीत सोम्या जेजू थंय आमकां हर एकल्यांक फावो जाला. ही सुवार्थ जावन आसा, ही बरी खबर जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ह्या बरी खबरांतावन आमकां आसा तो खरो भरवोसो. आमी कितें केल्लें आसा आमच्या शातीचेर या आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं कितें तें न्ही, तो भरवोसो न्ही. पूण सोम्या जेजून कितें केलेलें आसा आमचे पासत, ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांत कितें आमच्या पासत ताणें सोडिल्लें आसा, तो भरवोसो मोगाच्या भावा भयणीनो सदांच आमचे ते आमी जीव दवरची गरज आसा.
ह्या खातीर कोलोसकारांक बरयल्लें पत्र आमकां सांगता अवस्वर 1:20 आनी 3 वळींत तुमकां लाबिल्ल्या सुवार्थेच्या बरवोशातावन पयस सरनासतना तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावपा जाय आनी घट रोंबा जाय. कितल्या पुरब्याची उतरां पळय म्हाका सांग पावलाची कोलोसकारां बरोवंक तो सांगता तुमकां लाबिल्ल्या सुवार्थेच्या बरवोशातावन पयस सरनासतना सबार पुढे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी संवसाराच्या संगतीक वळख जाता आसतना सुवार्थेच्या ह्या बरवोशातावन पयस सरता. आमची शाती आमची स्तालेता आमचेच वडपोन हे सकट म्हजे वरवीं जाला म्हणल्यार ते एका गर्वाच्या चिंतपात आमी जियेता. त्या देखून सुवार्थेच्या बरवोस्तान पयस सरनासतना तुमच्या भावार्थान तुमी थीर रावपा जाय आनी घट रोंबा जाय म्हणटा तो. मोगाचे जिबल्याचे वरस ह्या बरवोशांत आमी घट्ट रोंबोन आसूंक आमकां दिल्लो एक व्हडलो अवकाश जावन आसा. सुवार्थेचो बरवोसो आमकां हें सांगता की कितें सकड देवान आदी मागातावन बसायिल्लें ताच्या प्रवादी मुखांतरी मनशान पातक आदल्या वेळार देवान ताका सोडूं ना पूण देव ताका सोदून आयलो आनी ताणें ताका बसयलें की हांव सोडवण करतलो म्हज्या एकल्याच पुताक हांव धाडटलो सोडवण करतलो तें सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर जारी जालें. म्हाका बाबून एब्राहिमा बरयल्लें पत्र आमकां तें सांगता पयल्या वस्वरांत पयली वळान वचलें जाल्यार देव आदी मागा आमच्या पुर्वजां मुखांतर आमचे लागीं उलयलो विविध रितींनी तो आमचे लागीं उलयलो पूण आज शेवटच्या काळार तो आपल्या एकल्याच पुता मुखांतर आमचे लागीं उलयला. ह्या बरवशांत मोगाच्या भाव भयणीनो जिवची आमी यात्रिका जावन आसा म्हणून आमकां पापा फ्रांसीस ह्या वेळी सांगता यात्रीक म्हळ्यार पयनारी. कापुरबायचें गीत आमी तवळ तवळ गायलां कुंभाराचें गीत यात्रीक आमी सर जावन आसा बसयल्ल्या गांवाक आमी प्रयाण करता तुज्या आदाराचेर आमी पातयेता म्हणून आमी सोम्याक त्या गितांत आमी सांगता आमी खरेंच यात्रीक म्हळ्यार मोगाचे न्हू एक यात्रिकाक एकच कडेन कंटिन्युअस रावूंक ना. एक पयन करतलो मनीस तो पयनारच मुंदरसून वचूंक आसा एकच कडेन तो रावलो जाल्यार स्टक जाता ताचें पयन मुंदरसून वचना. आनी देवाचे उतरी आमकां तें सांगता हेब्रेमा बरयल्लें पत्र 13 वस्व 14 वळींत हांगा आमकां शाश्वत शहर ना बगार येवचो आसा येवचें आसा त्या शहराच्या वाटेर आमी आसा. आमकां हांगासर शाश्वत शहर ना येवचें आसा त्या शहराच्या वाटेर आमी आसा. सासनीक जिवीत सोम्या जेजू थंय मोगाच्या भाव भयणीनो तें जावन आसा तें शहर द प्रॉमिस्ड लँड म्हणटा आमी थंयसर आमी पयन करून आसा. आनी त्या बरवशान सुवार्थेच्या आमी मुखार सरता आसतना आमचें जिवीत खरेंच ह्या संवसारांत फळादीक जाता. असलो बरवसो आमच्या जिवितांत थीर सांबाळून तोच बरवसो आमच्या जिविताचो सुरक्षीत नांगर म्हणून वळखून घेवन आमी जिणेन मुखार सरूंक आज सोम्याची कृपा आमी ह्या आराधना वेळा प्रत्येक सण मागया. जेजू आमकां ताचे सरशी आपोवन आसा हर एकल्यांक. तो आमकां आपयता ताच्या मोगान तो आमकां पळयता ताच्या विंगेन तो आमकां सदांच घेवंक आत्रेगून आसा. आमच्या पातकाचे बॉक्सांनी आमकां दिवन ताचे ते एक नवें जिवीत जिवच्याक तो आमकां आपयता. त्या सोम्याक आमकां आमी ह्या वेळी भेटोवन दिवया ताची कृपा आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E4 5 संको 110 पेज 110 E4. Jezu म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पत्का मोजी बक्षिता Jezu म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता
węgiętacia to geta. Patka modzi boksita. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Ulo Maria Somiak, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. जिनियन कंगाल जात असताना खंती दुखेन बुडता असताना सम्याक आमी उलो मारूंक फुडें सरया कित्याक तसो आमचो बरवसो जावन आसा ताचे ते आमी दवरलेलो तो भरवसो आमच्या जिविताचो सुरक्षीत नांगो जावन आसा जे कसलीय परिस्थिती आमच्या जिवितात आसा जे बरवसो आमकां होगडावंक कारण जाता ते सम्याक ह्या वेळेस समर्पण दिवया Cinien kangar zatana Kanti dukin burtana Somyakulo marthana Kais makaunena Cinien kangar zatana Kanti dukin burtana Somyakulo martana Kais makaunena Terula Maria amच्या सम्याक जेजू म्हणून उलो मारया Gesù, Gesù, Gesù. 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 सम्या जेजू म्हजे पासत सर्गीचो दळबार सोडून ह्या संवसारीत वायलोय म्हजे पासत तुकाच तुवें कुर्सार बैठयलोय तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत म्हजे पासत तुवें वारयलोय म्हजे पासत पुनः जिवन जावन सासणाचे जिवीत एक वर्ते धायज जावन तुवें म्हाका दिलें सम्या जेजू तुजेर म्हजो भरवसो हांव थेर करता ह्या संवसारात म्हज्या यात्रेक पयनात थंयसर म्हजो आसरो आनी आधार जावन सम्या हांव घेता कितें सम्या तुजे तान पयस वचोंक म्हाका तूं दिनाका Pasot meloi tu Mozo boro gowli tu Sedas makaraktai tu Koros mozo somi tu
Tudzej pasot meloj tu Mozo boro goli tu Sedang smakaraktai tu Koros mozo somi tu Gesù menautu kaulah martha somia Gesù, Gesù, Gesù Gesù, Gesù, Gesù Gesù, Gesù, Gesù Gesù, Gesù, Gesù सगळ्या काळजा मना सकतेन परत एक मोठी सम्या कुलो मारिया Gesù, Gesù Gesù, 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 Gesù, Gesù सम्याचे रमसो भरवसो सदा स्थिर दवरूंक आज सम्याची कृपा आमी मागता आसतना आमच्या काळजाची ते सवा आमच्या अत्रे कितें आसा सकडी ह्या वेळी सम्या समोर आमी दवरया आज जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भावा भयणी पासत आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता तांचे पासत आज आमी मागता आज जल्मा दिवस संभ्रमतात रिमा डिसोजा डेन्मार्क तावन 4थ्या वर्सा जल्मा दिवस एड्रियन जोशुआ पत्रावो किरण तावन सुहान स्टीव मॉरस पक्षिगेरे 8व्या वर्सा जल्मा दिवस मेगन लुईस विरार 70 आणि 4 वर्सा जल्मा दीस एडवर्ड क्वाड्रस आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय पटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादा आज आमी तांचेर मागता सबारण आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभलेले सर बऱ्यापणा पासत देवान तांच्या कुटुंबा जिवितांत उतरल्या सर बेसाव पासत आज अर्गां दितात अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन सांत आंतोनीक आनी सालोरेसाच्या मनाक आज अर्गां पठयतात हरीश फेर्नांडीस बेंगलोर तावन तशेंच ग्रेसी मार्शल डिसोजा मुल्की तावन तांकां लाभल्या सर बरेपणा पासत आज सोम्याक अर्गां दितात तांचे सोम्यान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां उतरल्या सर बरेपणाचो उडास आमी करया ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारणे आमकां मागोवंक सांगला मागणे आमी बसयल्ले आसा तांचो ह्या वेळी उडास करया आज प्रत्येक जावन आमकां हांगासर मागोवंक सांगला जाग्याची शांतीन सेटलमेंट जावच्या पासत रिटा डिकुन्ना मुलून तावन कुटुंबा देसा पासत मागोवंक सांगलेले आसा मेबुल आनी क्लिफर्ड पिंटो मंगळूरू बऱ्या भलायके पासत वारन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी तावन तशेंच बऱ्या भलायके पासत आयरीन चायना तावन यशस्वी लाभच्या पासत अगस्टीन पीटर चायना तावन तशेंच बऱ्या भलायके पासत जॉन एस्थर चायना बऱ्या भलायके पासत लिल्ली फेर्नांडीस संतेकाटे तशेंच सबार जण आस्पत्रेंत आसात कश्टांत आसात बरवसो सणू निराश जाल्ले आसात तसल्या पासत आज आमी प्रत्येक जावन मागया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी उडास कडून मागता देवादीन रॉय डिसिल्वा पक्ष कुलशेकार पुलगत्यात्म्याचो उडास कडून मागणे जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन एंटनी आनी क्रिस्तीन विक्रोली तावन देवादीन जॉन पास्कल लोबो जॉन राशेल लोबो शंकरपुरा तावन पीटर मोंतेरो कटपाडी देवादीन आसिस लोबो ओमजुरू लिल्ली मिनेजीस 6व्या म्हयन्याचो उडास बेलमान पयल्या वर्साचो उडास आमी आज कडून मागता अग्नेल प्रशांत फेर्नांडीस आलंगार मागता आमी देवादीन
एलिझा आणि फ्रान्सिस डिकुन्ना, देवादीन विजय डिसोजा मूड बेल्ले, देवादीन मौरिस आणि फ्रान्सिस डिसोजा मुल्की, देवादीन लुसी आणि लिओ लोबो बॉम्बे, देवादीन आयरीन रिटा मेनेझेस आणि नवीन मेनेझेस कासिया, देवादीन नतालिया शांती डिसोजा मिनेसोडास मुंबई टाउन, देवादीन वेन्स्लाउस डिसोजा चायना, देवादीन लतिशिया आणि अलेक्स डिसोजा गंजिमटा 16 वर्ष सोवडास, 25 वर्ष सोवडास कडून आज मागताव हेलेन सिक्वेरा मुलुंडू, देवादीन थॉमस आणि सेलेस्टिन पिरेरा मुंबई, देवादीन डेव्हिड पिरेरा मुंबई, देवादीन ग्रेटा मेनेझेस शिरवा आणि देवादीन मोंटी लोबो बोरिविली हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर आमी दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोवन दी, समाधानान ती विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सुमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव आमी स्वीकार करया. गीत नंबर ये 7 516 पेज नंबर 16. मोगा विण्या संगी आमी आयल्या संतुष्ट वाटानी हरसूं बापा तुका वेदी भोवती आमी जमल्या स्तुती गाव तुजी धन्या देवा देवानी धणी तू आमच्या या काळजात आणि आमच्या या मनात वाकंता बापा तुका पेटो मोगा उजो आमच्या काळजात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज पवित्र सभा बगेवन तो आग्नेस औंकवार आणि रक्त साक्षीन याचे स्मरण करता. तिसऱ्या शतमानाच्या अखेरीत जेल्ली ही भावार्था खातीर आपले रगत व्हरून तिने जीव दिलो. भावार्थाक एक वर्ती साक्ष तिने दिली. आमचो भावार्थ सदांच थीर आमी सांबाळच्याक आज बगेवन आग्नेसाची मजत आमी ह्या बलिदाना वेळार मागया. एक डिबोर मौनपणी आमच्या काळजांत सोम्याच्या त्या हजारपणांत रावूंक कितें अडखळ आसा तर ते सोम्या मुखार आमी दवरया. नितळ काळजान खऱ्या मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक सोम्याची कृपा मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बोगसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे बसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, संवसाराक व्हड आनी बलिश्ट म्हूण दिसता तांकां लजेक घालूंक असक्त म्हूण लेखता तसल्यांक तूं विसून काडताय.
भगवंत आग्नेस तुझे रक्त साक्षीन भावार्था खातीर मरोन आयच्या दिसा सर्गा राजाक जल्माली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता. संवसारी अक्रम ददोसकायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजान लबदूंक तुज्या कृपेची घटाय आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयण्यानो, देव कांय अनितिवंत न्हय. तुमी केल्लो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदीं केल्ल्या आनी आतां करतात ते सेवे मुखांत्र ताचे थंय दाखयलेलो मोग देव केदींच विसरचो ना. हें तुमी दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमचे भितर हर एकल्यान थंय तीर आसूं आनी तुमी बरवसलेले तुमकां शेवटी लाभो म्हूण आमचो अत्रेक. तुमी केदींच आळशी जायनाये. बगार भावार्थांनी सोंसणिकेन देवाच्या बसवणेच्या वारसदारी जातल्यांची देख घेय जाय म्हूण आमची आशा. देवान अब्राहमाक बसवणी केली तेन्ना आपल्या प्रास व्हड दुसरो कोणूच ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सपूत घालो आनी म्हळें, खरेंच हांव तुमकां आशिर्वादांनी भरतलो आनी तुजी एक अगणीत संतत करतलो. अब्राहमान सोंसणिकायेन दृढ रावलो देखून देवान बसयलेलें जोडूंक पावलो. मनीस सपूत दितना आपणा प्रास व्हड आसल्यांच्या नांवान सपूत दिता. अशें बसवणेक सपूता वरवीं खात्री लाभतना वादी मदले वाद विवाद संपतात. तशेंच देवानी आपली बसवणी सपूता काल दिली. आपलो उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री बसवणेचे भागीदारां जातल्यांक दिवंक देवाक मोन आशिल्लें. अशें म्हणटच देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात. ताचे विशीं देवाच्या फुटोवंक जायना. ताचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरलो बरवसो तीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. हो बरवसो आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नागर. होच बरवसो पडद्या फाटल्यान आशिल्ल्या पवित्र स्नानांत प्रवेश जाता. थंय आमचे फुडें आमचे पसत जेजू प्रवेश जाला. ससनाक जावन ससनाक श्रेश्ठ याजक मेल्किसेदेच्या वर्गाचो. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सरस्पर आपल्या करारार सदांच मतीन दवरता. सरस्पर आपलो करार सदांच मतीन दवरता. सगळ्या मनान सगळ्या म्हज्या काळजान सरस्पर हांव अर्गां दितां. जमल्या भक्तिवंताच्या सभेंत ताका हरसितां. सरस्परची कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती तांतू आनंद भक्तल्यांनी ती नियाळची. श्लोक. सरस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. ताच्या महत् कार्याचो उडास ताणें आमकां सोडला. सरस्पर दयेन आनी काकुळतेन भरिल्लो. आपणा थंय भेंबिरांत आशिल्ल्यांक तो ग्रास दिता. आपले करार सदांच आपल्या मनांत दवरता. श्लोक. सरस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. सरस्परान आपले करार सरस्परान आपले परजेक सुडका दिल्या. आपले करार ससनाक ताणें थीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव. ताची स्तुती सर्वाय काळाक बाळटा. श्लोक.
सरस्वर आपले करार सदांच मतीन दवरता. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उघडू अशें कसल्या बरवशाक तुमकां आपयल्यांत म्हणून तुमी समजतल्यात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समर्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो एक साबतसो दीस जेजू गोवाच्या शेता मदल्यान वेतालो. ताचे सांगाता वेचे शीस चलता चलता कणशो मोडूंक लागले. देखून फरिजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे शीस साबताच्या दिसा आड वारलेले कित्याक करतात? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचले ना काय? अभियातर श्रेष्ठ याजक जावन असल्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकानी शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे ताणें केले आनी आपल्या संगात्यांकी ताणें दिले नातवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, साब्बात मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साब्बाता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पोत साब्बातसोय धनी. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्त. शिबताच्या उतरा वरवीं बुकसूंपात आमची वाडोवंक पावत आमचो. साब्बत मनशा पासोत केल्लो, मनशाक साब्बता पासोत न्हय म्हणटा जेजू. फामाद प्रसंगदार बिल्ली सांडे नांवाचो ताच्या एका प्रसंगान सांगता, गोईंग टू चर्च डजंट मेक यू अ क्रिश्चन एनीमोर दॅन गोईंग टू गराज मेक्स यू एन ऑटोमोबायल म्हणून. एका गॅरेजीक तूं गेल्ल्या वरवीं तूं एक वाहन जायनाय, तशेंच एका इगर्जेक गेल्ल्या वरवीं तूं क्रिस्तांव जायनाय म्हणटा तो. आमच्या क्रिस्ती भावार्थांत आमकां खरेपणी सोम्याक लबदून सोम्याक मानवून आमी जिवची गरज आसा. ह्या विशयांत ताच्या त्या प्रसंगान तो कळीत करता. भाईले थोडे संगती मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कितें करता, रिती रिवाजी कितें आसात, त्या रिती रिवाजीक अर्थ येता जर देवाचो आनी पेल्याचो मोग खरेपणी थंयसर आसा. जर देवाचो आनी पेल्याचो मोग काडलो जाल्यार ह्या रिती रिवाजींक भायल्या रिवाजींक कितेंच अर्थ ना. फारिजेवांनी सभार संगती धर्माक समजल्ल्यो रिती रिवाजींक सीमीत केल्ल्यो. रिलीजन वॉज टर्न इन टू रिच्युअलिजम. खाली रिती रिवाजी मात्र थंय महत्व दिल्ले शिवाय रिलेशनशिपाक संबंधाक थंयसर महत्व नातलें. आनी हे जेजू खंडन करता हेच्या वंजलान आनी म्हणटा, साब्बात केल्लो मनशा खातीर शिवाय मनशाक साब्बाता खातीर न्हय. आमच्या दिसपता जिवितांत धर्माक समजले सभा रिती रिवाजां पाळटा आसतना त्या रिती रिवाजांनी खरेपणी सोम्याचो तो मोग आसा गी. आमच्या काळजांत देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग खरोच जिवो आसा गी. हे सवाल आमी सारून रिती रिवाजी पाळची गरज आसा. हेंच आमकां आज सोमी सांगता. ह्या पासत आयच्या ह्या पवित्र बलिदानांत आमी सोम्याची कृपा मागया.
गीत नंबर C5 पानसंख 9 आणि 5 पेज नंबर 95. उंड्या वायना सवे स्वीकार तू कर आमका अर्पू सौम्याताया हो कानी को तुका जावी कानी सर्गी वड महिमेक तुझ्या बोध कुरपे सोशीवर तू कानीक जावन आमका घे बापा ही कानी घे बापा ही कानी घे बापा ही कानी घे बापा ही कानी. मुझ्या भावानो बहिणीनो आज आमी भेटोवनशे बलिदान या बुंड्या बायना सोवे आमच्या सर्व त्या सवारी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्फोर म्हणून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा बगेवन आग्नेस तुझ्या रक्त साक्षिणेच्या जैताच्या उडासाक तुका आमी भेटयता ती देणी स्वीकार कर. रगत वरून आपणाच्याच जिवाची तिने तुका भेटवणी केली ती तुका भोव मानली. तशेंच कतकतेत काळजान केल्ली आमच्या भक्तीची भेटवणी तुका मानो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्पाती उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. यशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बगेवंत आग्नेस तुज्या रक्त साक्षिणेन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या असक्तकायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी पृथ्वे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सदानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी ताका वायन तुजे मुखार आमी हाडटाव. आमच्या येदेण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले रातीन जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. भवर्तसो घुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या
वंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें आमी आतां करता हांव ताच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पसोत खुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार बारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयता हांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत तूं आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां तूं भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरना देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाक पिटर पावल आमच्या गवळी बापांक हेर सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मनियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक सांपोडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देशा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. समियान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर आमच्या काळजाचे सवरत्रेक सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी दवरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं सर विघ्नांतलीं अनवरांतलीं कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या जंगसर कुटुंब जावं जमलेलें आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावूंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेश सांग शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जोजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. पांय मोगसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पसोत संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सौर सुभागी. सोम्या ते म्हणजे तेवचे म्हाका फोवना पुदुतानस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D26 पान संख्या 150 पेज नंबर 150. सोम्या तुका सेवकत येता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता.
जीवो उंडो तू जीवित दिवसो जीवितामचे तू नंदन करसो सस्निक सुका वरून पावसो सस्निक सुका पावसो सोम्या तुका सेवकतेता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता जाका म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा ताणें आपणाकच पाट करची आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें म्हणटा स्वामी प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भगवंत अग्नेस तुझ्या भगवंत रक्त साक्षिणेन तुवें तुझ्या सेवेंत विश्वास आनी कश्टा मरणांत जैते वोन केलोय आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैते वोन कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर F10 मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता तुझ्या मोगावूच्या काळीस मुझे लासता सेवा तुझी करू उर्बे मुखार सरता मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता मोगाळ पोता सोवे हांव पर मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.